नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. वर्ष 2025 सोंपलें. सरत्या वर्षाक निरोप दिवपाक आनी नव्या वर्षाचें स्वागत करपाक गोंयकार सज्ज जाल्ले आसा. आनी जेन्ना वर्ष सोंपता त्या टायमार त्या वर्षान जाल्ल्या बऱ्या वायट घडामोडींचो आढावो गोंयकार सदांच घेतात. आनी त्या सरत्या वर्षान खंयच्यो खंयच्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्यो किंवा खंयच्यो खंयच्यो वायट गोश्टी जाल्यो हेची चर्चा त्या टायमार जाता. जेन्ना वर्ष 2025 सोंपता आनी त्या वर्षाचो आढावो जेन्ना घेवंक वयता पळय तेन्ना आमकां एक गजाल स्पश्टपणान दिसून येता की सरतें वर्ष 2025 ह्या वर्षान अनेक धक्कादायक गजाली घडल्यो, ज्या गजालींचेर विचार करपाची पाळी गोंयकारांचेर येयली. आनी अशा प्रकारच्यो गोश्टी जेन्ना घडटात तेन्ना एक प्रश्न हांगासर निर्माण जाता की गोंय खंयचे दिशेन चल्लेलें आसा, गोंयकारांचो फ्युचर कितें आनी गोंयांक हेज्या फुडें खंयचें भवितव्य प्राप्त जातलें. ह्या सगळ्या गोश्टीचो आढावो त्या टायमार घेवचो पडटा. 2025 वर्ष जेन्ना सुरू जालें त्या टायमार पयलोच एक बॉम्ब पडलो आनी तो जॉब स्कॅमाचो. जॉब स्कॅम विशय 2025 वर्साच्या सुरवातीकूच सुरू जालें आनी हो जॉब स्कॅम विशय आसा पळय तो सुरवाती पासून गाजपाक लागलो. ह्या जॉब स्कॅमाची व्याप्ती इतकी मोठी असली की ह्या जॉब स्कॅमान कोट्यांनी रुपया घुसपाटलेले आसा आनी अनेकांनी जॉबाक लागून पयशे दिल्ले आसा हे त्या टायमार स्पश्ट जालें. जॉब स्कॅम उक्ताडार येना बरोबर सरकार हेवटेन तेवटेन जालें वांगडात आनी जॉब स्कॅमाचो विशय जेन्ना येयलो त्या टायमार सरकाराचे धाबे दणाणले. कारण ह्या जॉब स्कॅमान जे लोक घुसपाटलेले आसले ते लोक खंय ना खंय लिंक दाखोवपाक लागले. आनी ह्या जॉब स्कॅमान पयलो अरेस्ट जालो आनी तो अरेस्ट जालो तो पुजा नायकाक. पुजा नायका बरोबरच दिपश्री सावंत देसाय ताच्या नंतर त्याच्या फाटोफाट अनेक लोकांक अरेस्ट जाली ह्या प्रकरणात. आनी ह्या प्रकरणाची चवकशी सुरू जाली. ही चवकशी सुरू जायना बरोबर वृत्तपत्रां आनी न्यूज चॅनलांनी व्हडल्यो व्हडल्यो बातम्यो येवपाक लागल्यो. गोंयभरांत जॉब स्कॅमाची चर्चा सुरू जाली आनी ही चर्चा पूर्ण गोंयांत पसरली. ज्या टायमार ह्या जॉब स्कॅमान घुसपाटलेल्या लोकांक अरेस्ट केले त्या टायमार अनेक लोकांची नांवां फुडें येवपाक लागली, राजकारण्यांची नांवां फुडें येवपाक लागली, ऑफिसरांची नांवां फुडें येवपाक लागली. त्याच्या भायर अनेक अशा लोकांची नांवां भायर येवपाक लागली की गोंयभरांत एक वेगळ्या प्रकारची चर्चा सुरू जाली. ह्या स्कॅमाची व्याप्तीच इतकी मोठी आसली की हितून कोट्यांनी रुपया घुसपाटलेले. आनी जेन्ना पुजा नायकान पयलो आरोप केलो त्या टायमार ह्या जॉब स्कॅमाची व्याप्ती किती आसली पळय ती लोकांक कळोन चुकली. पुजा नायकान सांगलें आपूण 17 कोटीपेक्षा जास्त पयशे शासकीय अधिकाऱ्यांक दिल्ले आसा. आनी पुजा नायकान ह्या टायमार IAS ऑफिसर निखील देसाय त्याच बरोबर PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर हांची नांवां घेतली. त्याच बरोबर आज जे मंत्री आसात वीज मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर हांचें नांव तांच्यांनी घेतलें. पूण तांच्यांनी एक स्पश्ट केलें की आपूण हांकां पयशे दिवंक नासले, केवळ ढवळीकर हांच्यांनी आपली ह्या अधिकाऱ्या बरोबर वळख करून दिल्ली. जेन्ना हें सगळें उघड जालें त्या टायमार गोंयांत एक बोवाळ पडलो. म्हणजे ह्या जॉब स्कॅमाची व्याप्ती आसा पळय ती प्रचंड मोठी आसा हें त्या टायमार लोकांक दिसून येयलें. आतां जेन्ना आरोप जाले त्या टायमार चवकशी जावप हें गरजेचें आसता. जर ज्यांच्यांनी कोणी पयशे घेतल्या तांकां अरेस्ट जातात, तांची चवकशी जाता किंवा तांची जबानी घेता, तांची जबानी नोंद जाता पुलीस स्टेशनात, त्या टायमार तेंच्यांनी ज्या लोकांचेर आरोप केल्या पळय तांची जबानी घेवप हें गरजेचें आसलें. पण आज पर्यंत ह्या प्रकरणांत शासकीय अधिकाऱ्यांची जबानी नोंद जावंक ना किंवा तांकां चवकशीकूय आफोवंक ना. त्यामुळे हांगासर खंय तरी एक संशय आसा आनी संशय व्यक्त करपाक एक वाव आसा आनी गोंयभरांतले लोक आनी विरोधी पक्ष आसा तांच्यांनी हे आरोप केल्ले आसा. जर ह्या अधिकाऱ्यांची चवकशी जायना जाल्यार तांकां खंय तरी प्रोटेक्शन आसा, सरकाराचे पातळीचेर तांकां प्रोटेक्शन आसा असो आरोप जाता. आनी हें साहजीक आसा. जर पयशे घेतलेल्यांची चवकशी जाता जाल्यार ज्यांच्या कडेन पयशे व्हरोन दिल्या तांची चवकशी जावंक जाय. पण आज पर्यंत गेलें वर्सभर ह्या प्रकरणाची चवकशी फुडें वयता अशें खंयसरूच दिसना. ह्या प्रकरणाची चवकशी नेमकी खंय पावल्या हें सांगपाक कोण तयार ना. त्यामुळे हे प्रकरण आसा पळय त्या प्रकरणाच्या अनुशंगान सरकाराचेर खूब मोठे आरोप जाले
आनी एक संशय व्यक्त केलो वयता पळय तो सरकाराचेरूय एक व्यक्त केलो वयता. हें एक मोठें प्रकरण सुरवातीकूच गाजलें. ताच्या नंतर एक मोठें प्रकरण जालें, सुलेमान सिद्दीकी प्रकरण. ह्या प्रकरणात अक्षरशः सरकार आणि गृह खात्याची अब्रू चव्हाट्याचेर हाडली. लँड स्कॅमाच्या प्रकरणांत सुलेमान सिद्दीकीक अरेस्ट केलो. सुलेमान सिद्दीकीक अरेस्ट केल्याच्या नंतर फुडें जें कितें घडलें पळय त्या गोश्टींनी सरकाराचें सगळें पितळ उगडें उडयलें. आनी विशेश करून गृह मंत्रालय कितकें कमकुवत आसा पळय तें फुडल्या सगळ्या घडामोडींनी दाखोवन दिलें. सुलेमान सिद्दीकी पळो, आनी सुलेमान सिद्दीकी स्वता पळोवंक ना. सुलेमान सिद्दीकीक पोलीस कॉन्स्टेबलान मोटरसायकलीचेर बसयलो आनी बिंदासपणान भायर काडलो आनी घेवन गेलो. येदें व्हडलें पुलीस स्टेशन, एक कॉन्स्टेबल ताका मोटरसायकलीचेर बसयता आनी घेवन वयता. ह्या टायमार त्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी कोणूच नासलें काय कितें. त्याच बरोबर जे व्हिडिओ व्हायरल जाल्या त्या व्हिडिओ वरसून एक गजाल स्पश्ट जाता की सुलेमान सिद्दीकी हो बिंदासपणान कपडे चेंज करता, ताच्या नंतर भायर येता, ताका मोटरसायकलीचेर बसयता आनी ताच्या नंतर तो पळयता. सुलेमान सिद्दीकी गेल्याच्या नंतर पुलीस यंत्रणा जागी जाली. पुलीस टिमी हेवटेन तेवटेन धांवाधांव करपाक लागली आनी सुलेमान सिद्दीकीक परत एकदां अरेस्ट केलो. सुलेमान सिद्दीकीन ह्या मध्यंतराच्या काळात आमदारांचेर आरोप केले, पोलीस ऑफिसरांचेर आरोप केले, गन पॉयंटाचेर आपणाक जबानी दिवपाक लायली, येद्या पर्यंतचे आरोप केले. पूण हांगासर मुद्दो आसा तो हो, एक कैदी आसा, एक गुन्हेगार आसा, तो गुन्हेगार पळोवन वयता आनी ताका पोलीस कॉन्स्टेबल पळपाक मदत करता. म्हणजेच खंय तरी पूर्ण यंत्रणा फितूर आसा आनी ही यंत्रणा फितूर केन्ना जाता, एक कॉन्स्टेबल येदें धाडस करूं शकना. सुलेमान सिद्दीकीक घेवन वचपाचें धाडस आनी तें बी मोटरसायकलीचेर तो कॉन्स्टेबल कशें करूं शकता. आनी हें सगळें प्रकरण जेन्ना जालें त्या टायमार ह्या प्रकरणांत सरकाराची अब्रू आसा पळय ती चव्हाट्याचेर हाडली आनी गृह मंत्रालयाचो कारभार कशा पद्दतीन चल्ला हें ह्या प्रकरणांत दाखोवन दिलें. ही दोन मोठी प्रकरणां घडलींच. त्याच बरोबर 2025 ह्या वर्सा कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न आसा पळय तो प्रचंड प्रमाणांत उगड्यार येयलो. कायदा सुवेवस्था पूर्णपणान राज्यान कोलमाडल्या आनी कायदा सुवेवस्थे संदर्भांतली एकूय गजाल हांगासर सारकी ना हें स्पश्ट जावंक लागलें. कारण कित्याक तर राज्यान चोरयो वाडल्यो, दरोडे वाडले, मर्डर वाडले, रेप वाडले, प्राणघातक हल्ले सुरू जाले, सोशल एक्टिविस्टांचेर असले हल्ले जाले की त्यांच्या जीवन मरणाचो प्रश्न आसलो. रामा काणकोणकर हाचेर प्राणघातक हल्लो जालो आनी तोय बी दिसा उजवडी जालो. आमी पळयलें ह्या टायमार 6-7 जाण येता, रामा काणकोणकराक मारता, ताचेर प्राणघातक हल्लो जाता आनी ते बिंदासपणान वयता. ताच्या नंतर तांकां अरेस्ट जाली. पण हातून एक गजाल आसली, सदांच म्हटलें वयतालें की हाच्या फाटलो मास्टर मायंड कोण काय म्हणून. झॅनिटो हेका अरेस्ट केलो, त्याच बरोबर अन्य 6-7 जाणांक अरेस्ट केले. पण झॅनिटो हो ह्या प्रकरणांतलो मास्टर मायंड नासलो अशा प्रकारचे सूर सगळी कडेन व्यक्त केलो गेलो. हें प्रकरण आसा पळय तें म्हणपा सारकें धसाक लागलें ना. सुलेमान सिद्दीकी प्रकरण धसाक लागूंक ना. त्याच्या नंतर रामा काणकोणकर हल्ला प्रकरण आसा पळय हाचो निश्कर्श कितें हें आज पर्यंत कळोंक ना. कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न आमी म्हणटा त्या टायमार त्याच्याशी संबंधित कोण आसा तर सरकारची जबाबदारी, कायदा सुवेवस्था पाळपाची जबाबदारी ही सरकारची. पण ते जालें ना आनी पूर्ण वर्षभर वेगवेगळ्या प्रकारचे गुन्हे राज्यान घडत रावले. ताच्या फुडें वचून लँड स्कॅम हो मोठो विशय भायर सरपाक लागलो. वयता थंय जमनी विकतात, लाखो स्क्वेअर मिटर जमनी विकले वयता आनी ह्यो जमनी दिल्लीवाल्यांच्या घशान घातल्यो वयता आनी तांकां लागून सगळे कायदे बॅन केले वयता. तांकां जाय ते फॅसिलिटीज तयार केल्यो वयता आनी तांकां जाय ते पद्दतीन जमनी दिल्यो वयता. हें एक स्पश्ट जालें हांगासर. त्याच बरोबर जमनींचे सेटलमेंट आसा पळय तें वाडपाक लागलें. वाघेरी सारकिल्ल्या भागांत, ज्या भागांत आमी विचार करूं शकना की ह्या भागांतल्यो जमनी विकल्यो वयतल्यो म्हणून, आज कोस्टल बेल्टांतले जास्तीत जास्त प्रमाणांत जमनी ह्यो बिगर गोमंतक्यांच्या हातीन गेल्ल्यो आसा. ताच्या फुडें वचून
मोपा एअरपोर्ट परिसर आसा त्या सगळ्या परिसरांतल्यो जमनी आसा पळय त्यो विकल्यो गेल्ल्यो आसा आनी त्यो जमनी दिल्लीवाल्यांनी घेतलेल्यो आसा. जमनी दिल्लीवाल्यांच्या हातान वयता. कोस्टल बेल्टाचे धंदे आसा ते दिल्लीवाल्यांच्या हातान वयता. आनी हें सगळें जेन्ना पळयता पळय तेन्ना एक प्रश्न हांगासर निर्माण जाता की गोंयचें भवितव्य नेमकें कितें काय म्हणून, गोंयाचो फ्युचर कितें. जर आयज जमनी आसा त्यो दिल्लीवाल्यांच्या घशान गेल्यो, तेंचे वेवसाय हांगासर वाडपाक लागले, नोकरी वेवसायान तांकां जाय ते लोक हाडून ते हांगासर तांकां जॉब दिवपाक लागले, जाल्यार मागीर गोंयचें भवितव्य आसा पळय तें कितें. धंदे वेवसाय वयतले, नोकरी तांच्या हातीन वयतल्यो, जमनी तांच्या हातीन वयतल्यो, मागीर खंयचें गोंय गोंयकारा कडेन उरतलें हो प्रश्न ह्या वर्सा तयार जालो. आनी ह्या वर्षान जितक्यो बेकायदेशीर गजाली जाल्या, जितके गुन्हेगारी वाडल्या, तितकी गुन्हेगारी हाज्या पयलीं केन्नाच वाडोवंक नासली. रस्त्यार अपघातांचें सत्र तर असलें सुरू जालें की कितकेशेच लोक मरोन गेले. दर दिसा एक्सिडंट. आज एकटो मरता, फाल्यां 2 जाण मरता, 3 जाण मरता, अशी स्थिती निर्माण जाली. म्हणजे खंयसरूच सरकाराचो, गृह खात्याचो किंवा पुलिसांचो कंट्रोल आसा अशें खंयसरूच दिसनासलें. आमी जेन्ना म्हणटा कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न तेन्ना हें सगळें एक वेगळें चित्र आसा पळय तें लोकांच्या समोर येता. दरोडे पडोंक लागले, मर्डर जावंक लागले लोकांचे, आनी दरोडेखोर बिंदास पळोवंक लागले. कांय प्रमाणांत पुलिसांनी दरोडेखोरांक पकडले, तांची चवकशी जाली, तांकां भितून उडयले, चवकशी चालू आसा. कायदा सुवेवस्थेचेर जो डाग लागला पळय तो त्या पद्दतीन हटपाक पळयना. पोलीस अधिकारी तपासाची आंकडेवारी ते दितात आमकां. गुन्हेगारी वाडल्या त्याच बरोबर तपासूय वाडला म्हणून सांगता. पूण हांगासर मुद्दो आसा तो हो, गुन्हेगारी वाडटली पळय तेन्नाच तपास सुरू जातलो किंवा तपासान खंय तरी सुसूत्रता येतली आनी गुन्हेगारांक पकडले वयतले. पण मुद्दो आसा तो हांगासर हो की गुन्हेगारी जावच्या पयलीं ती थारयली वचना कित्याक, हो मुद्दो हांगासर आसा. आमी कोस्टल बेल्टाक जेन्ना पळयता तेन्ना एक गोश्ट आतां स्पश्ट जाल्ली आसा की कोस्टल बेल्टाक जितके धंदे चल्ल्या ते सगळे धंदे जास्तीत जास्त 50% पेक्षा जास्त धंदे बेकायदेशीर चल्ल्या अशा प्रकारचो आरोप जावपाक लागला. आनी हालींच जी मोठी दुर्घटना जाली, बर्च बाय रोमियो लेन ह्या नायट क्लबान जी दुर्घटना जाली, उजो लागलो, अग्नितांडव जालें आनी ह्या अग्नितांडवान 25 लोकांचो बळी गेलो. अशा प्रकारच्यो दुर्घटना घडटा पळय तेन्ना ताजेर नियंत्रण दवरपाक लागून सरकार कितकें अपयशी आसा पळय हें दिसून येयलें. पूण ही घटना जाल्याच्या नंतर तरी सरकार जाग्यार येयलां काय कितें हो प्रश्न हांगासर आसा. कारण कित्याक तर आज व्हडले आरोप जावपाक लागल्या. ह्या भागांत कोस्टल बेल्टाक जितके धंदे आसा तितके बेकायदेशीरपणान चल्लेले आसा. तांच्या कडेन खंयच्योच NOC ना. आनी बर्च बाय रोमियो लेन ह्या क्लबाच्या दुर्घटनेन एक गजाल स्पश्ट जाली की तांच्या कडेन खंयच्याच प्रकारच्यो NOCs नासल्यो. मागीर हे धंदे चलतात कशे. गोंयकार जर बारीकसो धंदो केलो जाल्यार ताका सगळे NOC जाय पडटा. हांगासर दिल्लीवाले येतात, अनैतीक धंदे करतात, हें थंय स्पश्ट जालां. तरी तांकां कायद्याचें बंधन ना, तांकां खंयसरूच NOCचें बंधन ना. हे सगळ्यो गोश्टी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना गोंय खंयचे वाटेन वयता काय म्हणून हो प्रश्न पडटा. ताच्या फुडें वचून ह्या वर्सा ड्रग्साचें प्रमाण आसा तें प्रचंड प्रमाणान वाडलें. मोठ्या प्रमाणान ह्या वर्सा गोंयान ड्रग्स धरले. आनी जेन्ना हें आमी पळयता तेन्ना एक गोश्ट स्पश्ट जाता की ड्रग्साचो फ्लो आसा पळय तो गोंयान वाडला. 8 कोटीचे ड्रग्स धरले वयता, 9 कोटीचे ड्रग्स धरले वयता, 43 कोटींचे ड्रग्स धरले वयता. इतक्या मोठ्या प्रमाणान जेन्ना ड्रग्स गोंयान येतले त्या टायमार निश्चितूच एक गजाल स्पश्ट जातली की गोंयान गुन्हेगारी वाडल्या, बेकायदेशीर धंदे वाडल्या, अनैतीक धंदे वाडल्या. ह्यो गजाली गोंयान स्पश्ट जातल्यो. आनी आमी जेन्ना हें सगळें म्हणटा तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो कायदा सुवेवस्थेशी निगडीत आसता, त्याच बरोबर गृह मंत्रालयाशी निगडीत आसता. आनी ती सरकाराची जबाबदारी आसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय ते कंट्रोल करपाच्यो. अचानकपणान ड्रग्स वाडलें कित्याक, कोट्यांनी रुपयांचे ड्रग्स गोंयान कित्याक येवपाक लागले, अशें खंयचें सूत्र आसलें जें सूत्र गोंयान मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स येवपाक मदत करतालें. हे सगळे प्रश्न आसा पळय ते ह्या वर्सा उपस्थित जाले. ताज्या फुडें वचून आनी एक नवी गजाल गोंयान सुरू जाली. ती खंयची
तर लिकर तस्करी मोठ्या प्रमाणात जावंक लागली. गोंयान फॅक्टरी ना, पण ज्यो फॅक्टरी ना त्या फॅक्टरींतलो सोरो गोंयांतसून भायर वचपाक लागलो. गोंयाची बॉर्डर क्रॉस करून बेकायदेशीर सोऱ्याची वाहतूक सुरू जाली. बॉर्डर क्रॉस करून वयता, पण हो सोरो हांगा धरलो वचना, हो सोरो गुजराताक धरलो वयता, पुण्या धरलो वयता. हें राजरोशपणान सुरू आसा. मागीर हें कोणाच्या आशिर्वादान सुरू आसा? एक्सायज डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा? एक्सायज डिपार्टमेंटाची जबाबदारी कितें? गोंयान आसलेल्या प्रत्येक डिस्टिलरीची नोंद एक्सायज डिपार्टमेंटा कडेन आसा. मागीर हें सगळें जर आसा जाल्यार एम्स्टरडॅम किंवा मध्य प्रदेश हो मेक आसलेले, हे लेबल आसलेलो सोरो गोंयांच्यान भायर वयता कसो? आनी हो कोणाच्या आशिर्वादान वयता? ताका राजकीय आशिर्वाद आसा, शासकीय आशिर्वाद आसा किंवा शासकीय अधिकाऱ्यांचें पाठबळ आसा म्हणून हें सगळें चल्लेलें आसा. आमी हें जेन्ना पळयता तेन्ना एक सूत्र आमकां सगळें दिसून येता, एक लायन दिसता. बेकायदेशीर वेवसाय गोंयान कसो वाडलेलो आसा, बेकायदेशीर धंदे गोंयान कशे वाडलेले आसा हें हांगासर स्पश्ट जाता. ह्या वर्सा आनी एक मोठो निर्णय, शासकीय निर्णय जालो, म्हजें घर योजना. हे म्हजें घर योजनेचे खूब मोठो गवगवो सरकारी पातळी वरसून जालो. कोमदा जमिनींतलीं घरां कायदेशीर करतले, सरकारी जमिनींतलीं घरां कायदेशीर करतले, खाजगी जमिनींतलीं घरां कायदेशीर करतले हें सरकारान सांगलें. जर गोंयकारांची घरां कायदेशीर जाता जाल्यार बरी गजाल, ती आनंदाची गजाल आसा. घरां कायदेशीर जावंक जाय, पूण ती कशा पद्दतीन कायदेशीर जातली हें मात्र स्पश्टपणान, विस्तारीतपणान खंयसरूच कोणाच्या समोर ना. ताच्या फुडें वचून अनेक ठिकाणी कोमदादीन ह्या गोश्टीक विरोध केलो. तांच्यांनी सांगलें की कोमदादींतलीं घरां जीं आसा पळय ती कायदेशीर करपाचो अधिकार सरकाराक ना. प्रकरणां न्यायालयानूय गेलीं, पूण एक उपक्रम सरकाराचो आसा घरां कायदेशीर करपाचो. ताचेर लोकांनी एक समाधान व्यक्त केलें. पण हाज्या पयलीं हो प्रयत्न जाल्लो. माजी मुख्यमंत्री स्वर्गीय बाब मनोहर पर्रीकर हांच्या टायमारूय घरां कायदेशीर करपाचो प्रयत्न जालो आनी दर फावटी दर इलेक्शनाक ही एक घोशणा जाताली की घरां आमी कायदेशीर करतले म्हणून. पण सुरवातीच्या टायमार जेन्ना मनोहर पर्रीकरांनी हो प्रयत्न केलो त्या टायमार लोकांनी कायदेशीर सोपस्कार पूर्ण केले, कांय डॉक्युमेंटेशन आसा तें पूर्ण केलें, एफिडेवीट फायल केलें आनी ताका लागून प्रत्येक मनशान 450 ते 500 रुपया खर्च केले. आनी हें सगळें केल्याच्या नंतर सरकारी तिजोरीन सादारणपणे 8 कोटीचो महसूल आयलो. पण त्या टायमार जे प्रयत्न केल्ले तितूनसून एकूय घर कायदेशीर जावंक शकलें ना. त्यामुळे आजची जी योजना आसा म्हजें घर योजना तें कितें जातलें हें नंतरचो विशय. सरकार ताजेर खंय पर्यंत क्लॅरिटी दितलें हें हाच्या फुडें स्पश्ट जातलें. ताच्या नंतर इलेक्शनाच्या टायमार SIR हो मुद्दो गाजलो. आमी जेन्ना SIR म्हणटा, स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन, हें गोंयांत चालू आसा आनी पयल्या टप्प्यान सादारणपणे 1,00,000 मतदारांची नांवां मतदार यादींसून डिलीट जाल्लीं आसा. मतदार यादी पब्लीश जाल्याच्या नंतर लोकांक कळटलें, म्हणजे मतदारांक कळटलें की आपलें नांव ह्या यादीन आसा की ना. आनी ताच्या नंतर एक वेगळो सोपस्कार करून आमची नांवां परत एकदां मतदार यादीन घाल हें लोकांक सांगचें पडटलें आनी ती प्रक्रिया पूर्ण करची पडटली. आनी ताका लागून कांय राजकीय फुडारी आसा पळय ते हाका लागून प्रयत्नय करता. हो पयलो टप्पो आसा. ताच्या नंतर हाच्या फुडें दुसरो टप्पो आसतलो. त्या टायमार कितकीं नांवां डिलीट जातलीं, कितें जातलें हो नंतरचो काळ आसा. कारण ताका फुडें थोडो फार टायम आसा लोकांक आपलीं नांवां थंयसर घालपाक आनी आपलें डॉक्युमेंटेशन दिवपाक. ताच्या नंतर ह्या वर्सा आतां डिसेंबरान जे एक सगळ्यान व्हडले लोकशाही प्रणालीक फुडें व्हरणारी गजाल घडली ती म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शन. जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें. जिल्हा पंचायतीचे निकाल आसा ते लोकांच्या समोर आसा. ह्या जिल्हा पंचायतीक भारतीय जनता पार्टी हांकां सगळ्यांत जास्त जागा मेळ्ळ्यो. भारतीय जनता पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष ह्या दोगांयकूय मेळोन 32 जागा मेळ्ळ्यो. ताच्या नंतर विरोधान आसलेलो पक्ष, सगळ्यान व्हडलो पक्ष काँग्रेसीक 10 जागा मेळ्ळ्यो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष ह्या पक्षाक 2 जागा मेळ्ळ्यो. आम आदमी पार्टीक 1 जागा मेळ्ळी, जाल्यार गोवा फॉरवर्डाक 1 जागा मेळ्ळी. आनी 4 जागा आसा पळय ते अपक्ष उमेदवार निवडून आयले 4 जाग्यांचे. हें एकूणच चित्र लोकांच्या समोर आसा. पण जेन्ना जिल्हा पंचायतीचे निकाल लागले किंवा जिल्हा पंचायती संदर्भात युतीचो जेन्ना विशय येतालो त्या टायमार
लोकांचें एक म्हणणें आसलें की युती जावंक जाय, विरोधान जे जे पक्ष आसा त्या सगळ्यांची युती जावंक जाय आनी अलायन्स करून इलेक्शनाक वचूंक जाय. आम आदमी पार्टीन पयलींच स्वतंत्रपणान इलेक्शन लडयतले ही घोशणा केली आनी ताचे परिणाम आम आदमी पार्टीक कळोन चुकले. सादारणपणे 40 ते 42 जागा तांच्यांनी लडयल्ल्यो आनी केवळ एक सीट तांकां मेळ्ळो. पूण त्याचे रिजल्ट लागल्याच्या नंतर आम आदमी पार्टीक कळोन चुकलें की हातून ह्या निर्णयान तेंचें कितें कितें चुकलें आनी चुकीचो निर्णय लागल्याच्या नंतर पक्षांनी सावरूंक जाय. आनी हाचे परिणाम म्हणून आम आदमी पक्षाचे गोंयचे प्रदेशाध्यक्ष बाब अमित पालेकर हांकां डच्चू दिलो गेलो, तांकां पदा वरसून हटयले गेले आनी तांच्या जाग्यार तात्पुरती जबाबदारी आसा पळय ती श्रीकृष्ण परब हांकां दिली. पण जेन्ना आमी आम आदमी पार्टीचो विशय जेन्ना चर्चेक हाडटा तेन्ना एक गजाल हांगा आसा. तडकाफडकी अशा पद्दतीन अमित पालेकराक जेन्ना सायडीक काडटा पळय तेन्ना ताच्या फाटल्यान कदाचित कितें तरी कारण आसूंक जाय. जेन्ना 42 जागा लडयता तेन्ना खर्चूय खूब मोठो आसता. येदो व्हडलो खर्च केल्याच्या नंतर खूब मोठें अपयश जेन्ना पदरान पडटा पळय तेन्ना त्या पार्टीची एक जी प्रतिमा आसा पळय ती मलीन जावपाक एक कारण तयार जाता. ह्या पार्टीचें गोंयान कांय ना अशें एक चित्र उबें जाता आनी ताका लागून त्या पार्टीची जी कार्यकारिणी आसले किंवा जे लिडर आसले तांच्यांनी डिसिजन घेतले आनी अमित पालेकराक कुशीक काडलो. ताच्या नंतर प्रश्न आसा तो हांगासर काँग्रेसचो. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची युती जाली आनी युती जाल्याच्या नंतर कांय जाग्यांचेर फ्रेंडली फायट हो एक नवो विशय ह्या दोनी पक्षांनी हाडलो. आजूय लोकांक कळोंक ना हो विशय कितें तो. ही फ्रेंडली फायट म्हणजे नेमकी कितें आनी ही कोणाच्या सुपीक तकलेनसून येयली. गोवा फॉरवर्डचो सर्वेसर्वा जो विजय सरदेसाय आसा, गोंयचें राजकारण आसा पळय तातूंत एक वेगळो राजकीय ठसो आसा पळय तो ह्या मनशाचो म्हणजे विजय सरदेसायाचो आसा. मागीर ताणें हें फ्रेंडली फायट म्हणून खंयचें नवें तंत्र तयार केलें काय म्हणून हो प्रश्न आजूय लोकांक पडला. त्याच बरोबर काँग्रेसचो प्रदेशाध्यक्ष बाब अमित पाटकर हो ह्या फ्रेंडली फायटीक हो कसो तयार जालो आनी कांय जाग्यांचेर 2-3 जाग्यांचेर जी फ्रेंडली फायट जाली पळय ताका काँग्रेसीन कशी मान्यता दिली हो आज मुद्दो हांगासर आसा. आनी ह्या फ्रेंडली फायटीन 2-3 कडले जे सीट पडल्या पळय तातूंत काँग्रेसीक खंयची डॅमेज जाल्या ही गोंयकारांच्या समोर आसा. त्यामुळे हो जो निर्णय आसलो फ्रेंडली फायटीचो तो काँग्रेसीक भयंकर घातक आसलो आनी काँग्रेसीन खूब मोठो आत्मघात ह्या निर्णयान केलो हें हांगासर स्पश्ट जालें. नपेक्षा आनी एक सादारणपणे ह्या फ्रेंडली फायटीक लागून आनी एक 2-3 सीट काँग्रेसचे वाडटले आसले. त्याच बरोबर आरजी आनी आप हांच्यांनी जी मतां मेळयली किंवा जी मतांची विभागणी जाली पळय ताका लागून जर पळयलें जाल्यार आनी एक 5-6 सीट काँग्रेसचे वाडूंक शकताले. हें चित्र लोकांच्या समोर आसा. पण हांगासर विशय आसा तो काँग्रेस सारक्या पक्षाचो. आज काँग्रेस सांगता आमी 10 सीट मेळयल्या आनी ताजेर समाधान व्यक्त करता. दुसरे वटेनसून BJP जो सत्ताधारी पक्ष आसा आनी ज्या पक्षा कडेन सादारणपणे 33 आमदारांचें पाठबळ आसा त्या पक्षाक 32 जागा मेळटा आनी तो पक्ष समाधान व्यक्त करता की आमच्या मतांची टक्केवारी 1 ते 2% आमी मतां वाडल्या म्हणून. हें जेन्ना चित्र आमी सगळें पळयता आनी राजकीय गोश्टींचो जेन्ना आढावो घेता पळय तेन्ना अनेक गोश्टी हांगासर स्पश्ट जाता आनी समोर येता. पण जिल्हा पंचायत जें इलेक्शन जालें आनी तें केन्ना 2025 वर्ष सोंपपाच्या शेवटाक जालें. 20 डिसेंबराक जालें. 22 डिसेंबराक निकाल लागलो. ह्या निकालान अनेक राजकीय उदाहरणां समोर दवरलेलीं आसा. विरोधांतल्या राजकीय पक्षांक विचार करपा सारकी पाळी हाडलेली आसा आनी तितूनसून आत्मचिंतन करा आनी फुडें वचा हो सल्लो ह्या निकालान दिल्लो आसा. आज आमी ओवरऑल पळयता आसतना 2025 वर्ष सोंपलां. 2026 वर्ष येवपाचें आसा. 2026 वर्साच्या स्वागताक लागून गोंयकार सज्ज जाल्लो आसा. हें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना एक गजाल आमी बारकायेन हांगासर लोकांच्या समोर हाडूंक सोदता. ह्या वर्षान कांय गोश्टी म्हत्वाच्यो जाले. तितून टॅक्सीवाल्यांचो विशय आसूं नी, ट्रकवाल्यांचो विशय आसूं नी, हे विशय अशेच उरले. हे विशय सुटावे जावंक ना. टॅक्सीवाल्यांच्या विशयाचेर आमी जेन्ना उलोवंक वयता त्या टायमार आमकां एक बारकायेन दिसून येता टॅक्सीवाल्यांचो विशय हो सुटपाचो तरी केन्ना. आनी स्पेशली जेन्ना आमी उलोवंक वयता
मोपा एअरपोर्टा संदर्भात किंवा GMR संदर्भात तेन्ना एक विशय हांगासर स्पश्टपणान दिसून येता आमकां की टॅक्सीवाल्यांचो विशय आसा तो सरकारान व्हरून GMRच्या कोर्टान दवरला आनी GMRन कितें तें डिसिजन घेवपाचें हें हांगासर स्पश्ट जाल्लें आसा. आमी बारकायेन पळयता कोस्टल बेल्टाची हॉटेल लायन आसूनी बिझनस लायन आसूनी हें सगळें आसा पळय ते दिल्लीवाल्यांच्या हातीन वचपाक लागले. सगळे धंदे वेवसाय दिल्लीवाल्यांच्या घशान गेले. मागीर गोंयकारा कडेन धंदे आनी वेवसाय उरतले ते खंयचे. एक टॅक्सी वेवसाय आसा जो गोंयकारांचो वेवसाय आसा. त्या वेवसायाक लागून आज टॅक्सीवाले लढाय मारतात. तेंची लढाय चालूच आसा. सरकार तांचें आयकून घेयना. तांचे आमदार तांचें आयकून घेयना. संबंधीत मंत्री आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तांचें आयकून घेयना. मागीर तांचें आयकून घेवप कोणी. टॅक्सीवाले थंय नेटान सांगतात आमच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा, आमच्या भवितव्याचो प्रश्न आसा, आमच्या कुटुंबाचो प्रश्न आसा, आमच्या फ्युचराचो प्रश्न आसा, आमच्या भुरग्यांच्या भवितव्याचो प्रश्न आसा. इतको गंभीर विशय आसा हें सांगता जाल्यार तांचो आमदार कितें सांगता तांकां. तो सिरियस आसा काय कितें त्या विशयाचेर. तांचो स्वताचो आमदार आसा लोकल MLA आसा तो त्या विशयाचेर सिरियस आसा काय कितें. जर तो ना जाल्यार तो कित्याक ना हें केन्ना टॅक्सीवाल्यांनी विचार केलो हाचेर. केन्ना प्रश्न विचारलो. टॅक्सीवाल्यांचो विशय कोणी लढाय मारपाची. सोशल एक्टिविस्टांनी वचून तुमची लढाय मारपाची थंय वचून मागीर तुमी कितें करतले. GMR किंवा भायले दिल्लीवाले येयले आसा ते दिल्लीवाले तुज्या आमदाराक मतदान करता, तुज्या सरकाराक मतां मारतात. तुजें सरकार ते निवडून दिनात. कोण निवडून दिता. टॅक्सीवालो निवडून दिता. मागीर टॅक्सीवाल्याच्या अधिकाराक कोणी झगडपाचें. टॅक्सीवाल्यान झगडो नाका. तुवें तुज्या आमदाराक सांगू नाका, तुवें तुज्या मंत्र्याक सांगू नाका, तुवें तुज्या मुख्यमंत्र्याक सांगू नाका आमकां कितें तो न्याय दी म्हणून. पूण एकूय टॅक्सीवालो खंयच हें सांगतना दिसना जर आमकां न्याय दिलो ना न्ही जाल्यार तुमकां कसो न्याय मेळटलो पळय मतदानाच्या स्वरुपान तुमकां न्याय कोण दितलो पळय तें आमी पळयतले. हें एकूय टॅक्सीवालो सांगपाक तयार ना. आनी जो पर्यंत हें तुमी सांगचें ना, जो पर्यंत तुमी तुमच्या अधिकाराक झगाडचें ना तो पर्यंत तुमचो एकूय प्रश्न सुटपाचो ना. आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब माविन गुदिनो हाणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा थंयसरली पार्किंग फीज आसा पळय तें स्ट्रक्चर आसा ताचो अधिकार पूर्णपणान GMR कडेन आसा. हें जेन्ना सांगलां पळय तेन्ना थंयसरूच तुमचो प्रश्न मिटलेलो आसा. आतां तुमी कशें लढाय मारपाची, तुमचो वेवसाय कसो सांबाळपाचो हें तुमी चिंतचें पडटलें. दुसरो विशय आसा तो ट्रकवाल्यांचो विशय. ट्रकवाल्यांचो विशय आसा तो 2012 पासून भिजत पडलेलो आसा. 2012 मायनिंग बंद जाल्या पासून ट्रकवाल्यांचो विशय भिजात पडला. तांकां न्याय केन्ना मेळटलो हे ट्रकवालेच जाणा आनी सरकार जाणा आनी मायनिंग डिपार्टमेंट जाणा. पण सरकार काय ट्रकाच्या धंद्यान ना, सरकार बार्जीच्या धंद्यान ना, सरकार विलोडराच्या धंद्यान ना. जर ह्या वेवसायान कोण आसा जाल्यार ते ट्रकवाले आसा. तुमचो वेवसाय कसो सुरू जावंक जाय पळय हाची खरी म्हणजे जाणीव चड आसूंक जाय आसली ती तुमकां. पण 2012 पासून आमी पळयता खूब आंदोलनां जाता, ट्रकवाल्यांक मार पडटा, सगळ्यो गोश्टी जाता. दर इलेक्शनाक त्याच मायनिंगाचो विशय घेवन लोकांच्या समोर वयता आनी तेजेर मतां मेळयता आनी परत एकदां सत्तेर येता. मागीर आतां ट्रकवाल्यांचो मायनिंगाचो इश्यू आसा पळय तो लडपाचो कोणी. दर इलेक्शनाक सांगलें वयता इलेक्शन जायना बरोबर मायनी सुरू जातले म्हणून, किंवा इलेक्शनाच्या टायमार 8 दिसांक लागून मायनी सुरू करपाचो प्रयत्न केलो वयता. सावथ गोंयान हो इश्यू आतांच वयर सरलेलो आनी तांच्यांनी सांगलें की जर तुमी इलेक्शनाक लागून 8 दिसांक लागून मायनी सुरू करतले जाल्यार त्यो ना केल्यार जाता म्हणून. मागीर ही लढाय आतां मारपाची कोणी. ट्रकवाल्यांक खबर ना तांचो धंदो कसो करूंक जाय तो हें पूर्णपणान तुमच्या हातीन आसा. आज गोंय खंयच्या दिशेन वयता पळय हें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. गोंय खंयच्या दिशेन वयता तें युथाक खबर आसा, शिकलेल्या भुरग्याक खबर आसा, वेवसायीक आसा ताका खबर आसा, बारीक सारीक धंदो आसा ताका खबर आसा. प्रत्येकाक खबर आसा आयज गोंयची दिशा कितें ती. आनी आमी मोठें कांय सांगपाची गरज ना. हें भवितव्य तुमच्या समोर आसा, गोंयकारांच्या समोर आसा. आनी 2025 वर्सा ज्यो कांय घडामोडी जाल्या, ज्या पद्दतीन सरकारान कांय गोश्टी हाताळ्या किंवा सरकारान ज्या गोश्टींचेर दुर्लक्ष केलां, तुमची केदी आंदोलनां जावनी, तुमी जाय तें करात, तुमी रस्त्यार येयात किंवा तुमकां जाय तें करात, पूण सरकार तुमच्या समोर बँड जावचें ना. हें जें धोरण आसा पळय तें धोरण जर आमी पळयलें जाल्यार आज स्पश्ट जाता गोंयचें भवितव्य कितें आसतलें. आनी गोंयचें भवितव्य जर आज दुशीत जाता, जर आज पाड जाता जाल्यार ताका दिल्लीवाले जबाबदार ना, ताका गोंयकार जबाबदार आसा. आनी गोंयकाराक लागूनच हें सगळें जाता हें हांगासर स्पश्ट जाता. आमी सरत्या वर्साचो पूर्ण आढावो घेतलो. सरत्या वर्षान कितके गंभीर विशय समोर आयले, एकाय विशयाचेर तोडगो निर्माण जालो ना किंवा एकूय विशय धसाक लागलो ना. हे सगळे विशय 2026 परत एकदां चालू उरतले. पण आमी हांगासर थारता आसतना एक सांगता,
2026ची समेस्त गोंयकारांक आमी परबी दिता आनी 2026 वर्ष हे सगळ्या गोंयकारांक बरें वयचें, भरभराटीचें वयचें, यशाचें वयचें, उदरगतीचें वयचें अशें आमी म्हणटा. त्याच बरोबर ह्या नवीन वर्साक लागून एक आमी तुमकां विनंती करता, गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्ह हो तुमचो चॅनल, गोंयकारांचो चॅनल. त्या चॅनलाक सपोर्ट करात, लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी शेअर करात. धन्यवाद.